इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शेपयेंतलीं मोतयां दवरतां. एका बुद्धिस्ट मठांत लामा आसलो आनी ताचे कांय भिकू आसले. त्या भिकू मदलो एकलो सदां आपणाचेंच उलोवपी. हांवें तशें केलें, हांव तशें, आनी दुसऱ्यांक सकयले नदरेंतल्यान पळोवपी. लामान हें सगळें पळयलें. एक दीस ताणें सगळ्या भिकूंक आपोवन सांगलें, तुमच्या जिवितांत तुमकां कितें जाय, कितें तुमी मेळोवंक सोदतात तें तुमी ठरोवंक जाय आनी तें मेळचे खातीर तुमी साधन करूंक जाय. सगळ्या भिकूंनी म्हणलें, हय, आमी करतले. आनी वो सदांच बडबडपी, आपणा विशीं उलोवपी वो निमाणो लामाक मेळ्ळो आनी ताणें लामाक म्हणलें, तुवें सांगलें काम एकदम भोव सोंपें. कितेंय करूंक हांव तयार आसां. तुमी म्हाका सांगात, तुमी म्हाका एक आव्हान, चॅलेंज दियात, हांव करतां. तेन्ना लामान म्हणलें, भिकू नाका, हांवें सांगलें तुज्यान करूंक जावचेंच ना. देखून तूंच ठरय तुका कितें जाय. ह्या मठांत तूं आतां आसाय न्ही, वो मठ सोडून वयच्या आदीं तुका कितें मेळूंक जाय तें तुवें ठरोवंक जाय. तेन्ना भिकू म्हणटा, ना ना ना, तुमी कितेंय सांगा, हांव करूंक तयार आसां, म्हज्यान जाता. तेन्ना लामान म्हणलें, बरें, 1 म्हयनो तुवें ह्या मठांत कोणा लागीं उलोवंक ना. वगेपण, मौन सांबाळूंक जाय. हो, तितलेंच, हांव करतां म्हणलो आनी गेलो. 1 दीस वगेपण सांबाळलें ताणें, 2 दीस सांबाळलें, 3 दीस सांबाळलें. 4थ्या दिसा जायना जालें. तेन्ना तो लामा कडेन वेता आनी हात भाशेन लामाक सांगता आपणाक कितें जाता तें. तेन्ना लामान म्हणलें, तूं भायर भितर भोंवताय, देखून तुका वगेपण सांबाळूंक जायना. आतां तुजें तें कूड आसा न्ही, तातूंत बस, फकत थंय बस आनी ध्यान कर. बरें म्हणून वो गेलो आनी आपल्याच कुडांत बसून ध्यान करूंक लागलो. कांय दीस जाले. मागीर परत्यान तो लामा कडेन म्हणटा, म्हणजे आतां उलोवंक जायना न्ही, तो बरोवन दिता आनी बरोवन तो लामाक दाखयता. आतां म्हज्या कुडांत बसतच हांव भायल्यान शांत आसां, वगेपण आसा म्हजें, पूण मोती भितर शांत ना. म्हजी चिंतना खंयचे खंय धांवता, म्हजी मत हांगा तांगा थंय सगळ्या कडेन भोंवता. मती भितर हांव शांत ना, भायल्यान शांत आसा. आतां हांव कितें करूं? पयस खंय तरी रानांत वचूं, थंय कोण म्हाका आडखळ हाडचो ना, सगळें शांत वातावरण, थंय हांव वचूं. लामान म्हणलें, तुका जाय जाल्यार वच. पूण थंय गेलो म्हणून तुजी मत शांत जातली हाची खात्री ना, पूण तुका जाय जाल्यार वच. आपूण वेता म्हणून वो गेलो रानांत. गेलो, मागीर फाटीं आयलोच ना. 1 वर्स जालें, 2 वर्सां जालीं, 3 वर्सां जालीं, आयलोच ना. उरल्या भिकूनी लामाक म्हणलें, तो मेला आसतलो. लामाजी, भिकू मेला आसतलो, देखून तो आयलो ना. पूण कांय वर्सां उपरांत तो फाटीं आयलो आनी सगळ्यांक अजाप. मागीर येवन तो लामाक म्हणटा, तुमी म्हाका सांगलें न्ही, मत शांत दवरूंक हांवें शिकूंक जाय. हांव थंय रानांत गेलो, बसलो ध्यान करूंक, तरी म्हजी मत हांगा थंय थंय हांगा पयलीं भोंवताली. मागीर हळू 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 करून त्या वातावरणांत म्हजी मत शांत जावंक लागली. आतां हांव भायल्यान आनी भितरल्यान शांत रावंक शकता. लामान म्हणलें, भोव बरी गजाल. आमच्याय जिवितांत आमी
शांती भायल्यान आनी भितरल्यान सांबाळची गरजेची. एकेपटी आमी दुसऱ्यांक दुखोवंक नाका म्हणून ओगीर रावतात, पूण भितर आमकां तांचो राग आसता. तांकां आमी मती भितरच गाळी घालता, वायट मागता. तेन्ना आमकां भितरली शांती मेळूंक ना. आनी ही भितरली शांती मेळप ती एका दिसान मेळना. ताच्या फाटल्यान खूब घाम आसा. देवाचो आदारी जाय, दुबावचो ना, पूण ताच्या फाटल्यान आमचो घाम आसा, साधन आसा. आनी तसलें वातावरणांत आमी वेचें पडटा. तसल्या एका वातावरणांत भितरच मागीर ती भितरली शांती आमकां मेळटा. हाकाच लागून पळया, आदल्या काळार आमचे ऋषी आनी कोण कोण हे महान मनीस दोंगरांचेर वेताले, हिमालयाक वेताले, न्हंय कडेन वेताले, रानांनी वेताले. कित्याक थंय वातावरण शांत आसता. आनी त्या शांत वातावरणांत मनीस भितरली शांती सांबाळची विद्या शिकता. आनी भितरल्यान शांत आसलो मनीस भायल्यानय शांत आसता. भायल्यान शांत आसलो मनीस भितरल्यान शांत आसता अशें म्हणूंक जायना. पूण भितरल्यान शांत आसलो मनीस भायल्यान शांत आसता. कित्याक ताचो जिविताचेर तो प्रभाव पडटा. मागीर ताचें उलोवपय शांत, ताची वागणूक शांत, सगळें शांत आसता. आनी हाका लागून खूब जाणांचेर ताचो प्रभाव पडटा. आनी ही विद्या आमी शिकूंक जाय. चड करून दोतोर, वकील आसात, कोण शिकयतात, धर्मगुरू आसात, पाद्री आसात, सिस्टरी आसात, आनी ही विद्या शिकूंक जाय. कित्याक आमचे लागीं खूब जाण येतात. आमी जर तापसणीची मनशां जालीं, कोण आमचे लागीं येतलो? आमचे तान पयस ती येतली न्ही. आमचे लागीं येतच येवपी मनशां आसात पळया, ती शांत आसची ना. तांचे भायल्यान आनी भितर खूब अशांती आसतली, पूण आमकां भेटतच, आमकां आयकतच तांचे मतींतली वा भितरली ती अशांती उणें जावंक नाका. आनी ती उणें जावंक जाय जाल्यार आमी शांत आसूंक जाय. ती येवन आमचे कडेन बडबडटीत, ती बडबडटा म्हणून आमी बडबडची गरज ना. आमचें काम कितें? आयकुचें, बरे भाशेन आयकुचें. आनी तांकां आमी आयकून घेतल्यान तांचें अर्दें दूख, तांचे कितें हे प्रॉब्लेम्स आसतात न्ही जिवितांत, समस्या आसतात न्ही, ते उणें जातात. म्हणटच आमी भायल्यान शांत आनी भितरल्यान शांत जावची मनशां, जावची विद्या शिकुया, ती पाळुया आनी शांत मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.